तो इशू जालो म्हणजे फाटल्या दिसांनी थोडे म्हयने पयलीं दोन फावटी हो इशू जालो. एकदां पयलीं इशू जालो जेन्ना लोकांनी ते रस्तो ब्लॉक केलो, सो ताजे खातीर तांचेर FIR फायल जाली आनी तांकां आतां चार्जशीट जाला. सो सेकंड इशू एक काल्या टायमार रोखडोच 6 म्हयन्यांनी जालो. ते मातशे परत वाद जालो थंय देवळान आनी ते परत पुलिसाचेर कितें फातर मारले म्हणून परत तांचेर FIR जाल्ली. सो फायनली मागीर आतां हे दोनूय केसीचेर तांकां चार्जशीट केला. सो चार्जशीट केला म्हणटकच तांकां समन्स आयले. सो आनी कितें 38 लोकांचीच नांवां आशिल्लीं, पण थंय लोक उपस्थित आशिल्ले 3-4 हजारा वयर लोक. सो फक्त 38 मोजकीच नांवां तांची आशिल्ली, तातूंतली अर्द लोक तर थंय नाशिल्लेच ते घटना घडली तेन्ना. सो ते मातशें चुकीचें. सो आमी रिप्रेझेंटेशन दिलां माननीय मुख्यमंत्र्यांक आनी वी टोल्ड हिम दॅट तांकांय मान्य आसा की जे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन तांणी हातान घेतले ते घेवपाक जायना आशिल्ले आनी ते मान्य करता की तांचे कडेन चूक घडली म्हणून. आनी दे हॅव प्रॉमिस्ड दॅट हाजे फुडें अशें केन्ना जावपाचें ना. पण जे पुलिसान तांचेर FIR फायल केल्या ऑर आतां चार्जशीट जाला तातूंत अर्द लोक ते कितें म्हणटा आमचेच कित्याक फक्त 30 लोकांची 40 लोकांची नांवां, सगळोच गांव आशिल्लो थंय. सो इवन यू हॅव टू फायल FIR ऑन ऑल द 4000 पीपल. सो आनी घटना कित्याक जाली, कित्याक FIR जालो, वी टोल्ड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वॉट हॅपन्ड फर्स्ट टायम, वॉट हॅपन्ड द सेकंड टायम आनी दे हॅव प्रॉमिस्ड चीफ मिनिस्टर दॅट henceforward nothing like this is going to happen. आणि माननीय मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन्स दिल्या की जाता तितले बेगीन दिस केस विल बी रिझॉल्व. ज्यो कितें पळय FIR फायल केल्या, चार्जशीट जे समन्स आयल्या तांकां, दॅट मॅटर विल बी हँडल्ड अँड वी विल टेक केअर ऑफ, द गव्हर्मेंट विल टेक केअर ऑफ. पूण मॅडम हितून एक हे आसा की जे लोक नाशिल्ले तेंचेर सुद्दां जर FIR जाला जाल्यार खंय तरी पुलीस डिपार्टमेंटाची हितून चूक आसा. सो ताचेर कशी कितें एक्शन? सो त्याच कारणा खातीर ऑनरेबल CMाक कशें कळटलें टील ही इज अप्रायज्ड ऑफ इट. सो तांकां सांगलें की फर्स्ट टायम वाय दे टूक लॉ इन देअर ओन हँड्स, कितें कलेक्टरान जे सेक्शन 144 इम्प्लिमेंट केलें पयलींच सांगनासतना. म्हाकाय बी एज अ लोकल MLA म्हाकाय तेन्ना सांगून आशिल्लें की बाबा आमी सेक्शन 144 घालता, कित्या खातीर घालता हें जाता. सो थंय ते लोक जेवपा बशिल्ले, मागीर ते लोक जेवताले आनी ते सगळी आयदनां बी पुजेची हाजी ताजी सगळ्या प्रसादाची आयदनां पुलिसांनी ती काडून उडयली आनी कितें जालें म्हणून तिणें ते सेक्शन 144 इम्प्लिमेंट केलें. पण म्हाका सांगूं ना एज अ लोकल MLA, आय शूड हॅव बीन टोल्ड ऑर टेकन एडवायस ऑफ आमी करपाचें, कितें करपाचें, प्लीज टेल अस, बिकॉज आय नो माय एरिया न्ही, आय नो माय पीपल, आय कूड हॅव स्पोकन टू देम. सो सो देर वॉज सम मिसकम्युनिकेशन. त्या कारणा खातीर लोकूय मागीर भडकले. कित्याक कितें जाता, देवळाचें म्हणटकच आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमचे लोक कशे आसता ते भावीक आसता. मागीर देवळाचें कितें कार्य आसा म्हणटकच तें मातशें वयर सकयल जाता. सो त्या कारणा खातीर ते मातशे दे टूक लॉ इन देअर ओन हँड्स वीच दे शुडंट हॅव. सगळे शिकिल्ले भुरगे आनी जे कोण शिकून आसले ते पसून मागीर इट बिकम्स अ मॉब मेंटॅलिटी म्हणटा तशी. पण तांकां खबर आसा की हाजे फुडें ते करपाना म्हणून आनी अशें दे वोंट अलाव समथींग लायक दीस टू हॅपन अगेन इन द टेम्पल, इन द होली प्रिमायसीस ऑफ अ टेम्पल. हाजे मागीर अशें परत पयलीं करपाना. सो म्हाकाय दिसता की पुलिसाची चूक आसा. कित्याक पुलिसांनी आतां फक्त 38 नांवां कशीं घेतली, थंय लोक आशिल्ले 3-4 हजार लोक. सो ते कशें फक्त 40 लोकांची नांवां घेतली. सो CMाक ऑनरेबल CMाक आमी हें सांगलां, तांकां कळून आयलें आनी तांकां आमी सांगलें की कसो इशू जाला तो. म्हणून तांणी म्हणलें की he was ready to help and I'm really grateful to honorable CM की तांणी तांकां सांगलें आनी शांत केलें लोकांक की बाबा आमी एक फुडल्या थोड्या दिसांनी वी विल ट्राय टू रिझॉल्व दिस मॅटर. म्हणल्यार तुमकां लोकल MLA सांगिनासतना येदो व्हडलो हो इशू जालो, पूण फायनली जे लोकल MLA आसात तेंचेच कडल्यान हो इशू सॉल्व जालो अशें? तशेंच आसता न्ही, ते लोक म्हजे. सो आय हॅव टू बी देर. दे हॅव इलेक्टेड मी, आय एम देअर रिप्रेझेंटेटिव्ह. आय कांट लीव देम टू ड्रावन. सो जेन्ना इशू केन्ना येता तेन्ना हांव तांकां सदांच सांगता, तुमकां कितें इशू आसलो जाल्यार पयलीं आमकां सांगात. आय एम ऑलवेज देर. द मिनिस्टर विश्वजीत राणे इज ऑलवेज देर फॉर सत्तरी. सो वी आर ऑलवेज देर फॉर
एव्हरी सिंगल पर्सन ऑफ सत्तरी दे हॅव बीन विथ अस फॉर जनरेशन्स. सो तांच्या खातीर तांची भलायकी म्हणटा ती आमची भलायकी. So we are always there for them. So we just request them, do not take law in your hands. कितें इश्यू असलो, पुलिसा कडेन उलोवपा असलो, जजा कडेन उलोवपा असलें, लॉयरा कडेन उलोवपा, खंयचे गव्हर्मेंट ऑफिशियला कडेन उलोवपा असलें, कितें असलें आमकां सांगात, वी वील सॉर्ट आउट युअर इश्यू. सो इश्यू जालो सो डेफिनेटली हांव तांचे MLA म्हणून ते म्हजे कडेन आयले. हांव आमचो ऑनरेबल CM इज आर लीडर म्हणून हांव तांचे कडेन गेलें, बिकॉज फायनल ऑथॉरिटी इज ऑनरेबल CM, इज द होम मिनिस्टर ऑफ द स्टेट. सो तांणीच हें सॉल्व करपाचें आनी तांणी आश्वासन दिलां की जाता तितले बेगीन ही वील रिझॉल्व दीस मॅटर.